केशे हाय तुमी बरी हाय न्हू आमी बी बरी हाय आनी कित कोताली आयची रेसिपी न्हू चिकन शाकोती कोता चयल्या जाली मगे चिकन शाकोती ओके आनी मागीर म्हाका सांगाय तुमी कितको कोताय ते लेट्स गेट स्टार्ट चिकन शाकोती करपा हांवें चिकन घेयला थोडेशें हाफ केजी आहा तें बरें क्लीन केलां आनी तेका सॉल्ट लायन दवरल्या ओके आनी इंग्रेडियंट्साचे बे लीफ आनी इलायची घेयल्या बडे इलायची आनी चोय कोरिएंडर पावडर कोरिएंडर आहल्यार हें घालपा जाता हांवें पावडर घेयला ओके 1 व्हडलें टेबल स्पून आनी हल्दी पावडर जीरा पावडर जावित्री तिकी आनी ते फ्लावर एक स्टार आनी मिरयां जिंजर आलें लसूण आनी कालाफुरा ओके हें घेयलां हें आतां हांव पयलें टोस्ट कोत्तोलें भाजतोलें आनी चोय कश्मीरी चिलीज घेयले आनी धाकलो कोकोनट हें आतां भाजतोलें ओके आनी हो लांब कातल तो आनियन फ्राय करपा आनी हो बारीक होण्णां घालपा आनी टोमाट घान वांटो ओके टोमाटांचे कोत्तोलें टेमरीन बी तेसो कांय ना ओके हें पयलें आतां भाजिता आनी मागीर मेळटा तुमकां ओके आतां न्हू फ्रायंग पॅन दवरला हाचे कश्मीरी चिलीज आनी आख्खो कोकोनट घाता आनी हो ऑनियन घाता आतां हें बरें हें कोता भाजयता ग्रीन चिलीज देखून घालपा जाताय थोडी घाताय ओके ह्यो घाता थोडीशी ऑयल जाय जाल्यार ऑयल घालपा जाता भाजता आसतना अशें कोता लायट ब्रावन केल्यार पुरो चड भाजपाकूय शिरीपणा मागीर तें जाता पोड माता शाकोती आनी ती भाजयता आनी मागीर मेळटा तुमकां तेचो मिरसूय भाजून जालें आतां हांव काडटा आनी तो उरलो मसाला आहा तो मातशें फ्राय करता ओके सो अशें करून इतली दवरल्या हांव तुमी कितको कोताय तें मागीर म्हाका सांगल्यार जालें कमेंटान हांव अशें करून कोता मुगे स्टायल अशें करून रांदपाचें ओके आतां करता जिंजर इतलें मातशें भाजयता सामरा पीठ घालनाय सो तो हें करूं वचना भाजपा आनी वचना हें सगळें भाजयता सोटे कोता हितून देखून रेड चिली घायल्यार जातालें म्हळ्यार हें सोयें कोत्तेलें घायलां ओके आनी निमाणें खसखस घाता आतां गॅस फ्लेम ऑफ कोता आनी मागीर हें ग्रायंड करपा वयता सगळो मसालो हां हें सगळें हितून घाता ओके आनी टमॅटो घाता थंय आनी ग्रायंड कोता आनी न्हू हांवें चोय बोटाट कातून दवरले मिठा उदकांत घाल मागीर घालपा तें चिकना ओके हें पयलीं सद्या ग्रायंड कोता फायन पेस्ट दिसतो दवरता चोय मगे मसाला ग्रायंड करून जाला हांवें चोय दिसतो दवरला ओके आतां फोंड मारपा वयता चोय गॅस फ्लेम ऑन केल्यार कडाई दोन तेतून ऑयल घाता फोंड मारपा पिया फोंड मारता इंतून करी लीव्स घायले आतां आनी थोडी पिंच ऑफ सॉल्ट उडयल्यार हें जाता बरें सॉफ्ट जाता आनी बेगीनूय जाता आनियन भाजून ओके
हाफ टमेटो चिली जाएगा बरें हाफ ना एक चिकन नाका बरें जालां आनी तेतून हाडून जाता आनी ना हेचे बटाटे घातले सो खूब जावपाक मिक्सर लागलो आसलो ना तेजे उदो पास केलो आनी गायला उदो आनी आतां ना बरें शिजोवन दवरलें बरें कूक जावपा जाय सॉल्ट बी चोयन घालपाचें आं तुमगेलें हितून हांव सॉल्ट घालता हितून हाफ टेबल स्पून तशें करून शिजपा जाय तें बटाट बी जावपास हांवें ग्रेवी आमी मातशें सुबेज कोताय ओके सुबेज दवरला तें मागीर बऱ्या पडटा न्हू कितें उडोवन बी खावपा तेका लागून ओके मातशें दाट जावपा जाय सामकें जायत येयल्यार न्हू कोरिएंडर उडयता वयल्यान बरी मिक्स करता जावन मागीर शाकोती रेडी जाली आनी हांव हें काडटा आनी मागीर मेळटा तुमकां ओके चल जालें बटाट बी सारकें चल मागीर चिकन शाकोती रेडी तुमी बी ट्राय कराय आनी सांगाय म्हाका कमेंटान ओके मागीर मेळटा तुमकां आतां शेनॉन स्कूल आसून येयला आनी आयज मुगे व्लॉग 6 येतलो वचय सकाळ जावूं ना घालपाक आनी आतां जेन बी जाला आमगेलें ओके सो ही रेसिपी लायक जाता जाल्यार सांगाय कमेंटान टिल देन बाय टेक केअर लव यू ऑल